आयज MP विर्याटो येयलो सांताक्रूज पंचायतीन आनी तुमी येयले हिंगासर तर तुमचे येवपाचें कारण कितें? हांव विलेजर म्हणटच म्हाजो कायदो असो एक आमचो MP येयलो म्हणटच म्हाजो एक कायदो ताका बाबा मेळपाक ताका रिस्पेक्ट दिवपाक आनी तेजें आयकोंक आनी आमी ताका कितें सांगता तें आयकोंक येयला म्हणटच आमी सांगता. सो हें जावन आसा आमचें हें डिसिप्लीन आनी आमचो विश तो येयलो. मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणटा तें हांव आतां येयलोलो हिंगा सांगपाक की ही गार्जन लँडां आमची आहा ती बुडोवन पाड जालेली आहा आनी चड करून रस्त्यांक लागून आनी दुसरें जाल्यार मेर्शे हायकोर्ट बांदून ती सगळ्या उदकाचो हें व्हाव बंद जाला आनी ते फोटो तुल्ला थिंगा आनी सगळीं शेतां पाड जाल्या आनी आमची बुडोवन उरल्या हिंगा हें सांगपाक येयलोलो. पूण तितून कोण तरी मोदें कितें उलयलो पूण तें इम्पॉर्टंट ना. पूण आमी दाखोवन दिलां ताका ही काजनां आमची पाड जाल्या हायवे बांदून पाड जाल्या प्रोजेक्ट कसले घालून ते पाड जाला थिंगा आमची शेतां गोंयची शेतां आनी आमची गालावयची आनी मेर्शेची शेतां इतली बरी आहली ती पाड जाल्या. तर तुमकां दिसता आतां तुमी जे ग्रीवन्सीस सांगले की MP कडेन जातलें हें सॉल्व करपाक कित्याक तो सावथ गोवाक आसता. MP इज वॉयस इन द पार्लमेंट. आमकां सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवाचे लागता पूण इम्पॉर्टंट न्हू. पूण आमकां इम्पॉर्टंट इशू म्हणटा तो MP आमच्या गांवांत येयलो आमचें आयकलें आनी MP कितें तरी करूंक शकता. ताका लागून आमचो विश्वास तेजेर आहा आनी तो आमकां विश्वास दाखयला त्या प्रमाणे आमी ताका सांगलां आनी तो कितें तरी करतलो आनी तो आमचो पार्टयेचो म्हणटकूच ताका आनी इतलो आमकां बरें दिसता. तो पार्टयेचे आमचे ग्रीवन्सीस आयकूंक येयला आनी आमी पार्टयेचे मनीस कशे ताका सांगला आनी तो कितें तरी करतलो. तो तुमकां तेजेर विश्वास आहा की तो कितें तरी जायना जाल्यार पासून पार्लमेंटान तर तो हेजेर आवाज काडटलो म्हणून? आतां आवाजूच न्हू तो आवाज काडटाच. तो इतलो फामाद जालो पार्लमेंटान की आमचो गोंयचो एक MP पार्लमेंटान गाजला आनी तो उलयता सारकें तें उलयता जेन्युइन उलयता कोण थोडे बेश्टे उलोवंक जाय उलयता तो सगळे पॉयंट घेवन उलयता नॉलेज आहा ताका आनी तो बरो MP म्हणून म्हाका सांगलो.